याज्ञिकाक आमचे मोदे येवकार दिवंक पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवातेक गीत गावुया. तुझे कुटुंब एकठांय जाता. गायनाचो अंक A36. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सुरवातेची उतरां. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमी स्नान जातात जुवांची दोबाजीक परब समोर उमता. आयच्या सेवा धर्मीक रितीचो विशय सर्वेस्पराचो आत ताचे सोवे आसलो. मोगाच्यान कातोलीक पवित्र सभा चड करून भाग्यवंताचो फकत मरणाचो दीस मानयता. पूण आयज आमी भाग्यवंत जुवां बाप्तिस्ताचो जल्माचो दीस समोर उबून ताच्या नोमानीक जिविताच्या देण्या पासत पवित्रित्वेक वाकाणटा. ह्या दोबाजीक परबे वरवीं आमी ताचे भाशेन ल्हानविकायेन देवाचें राज विस्तारूंक एकामेकाक जेजू सरशीं वचपाची आमी वाट जावन आमकां पवित्र सभा उगडास करता. तर ह्या दिसांनी कोरोना मारेकार व्हायरसाक लागून आख्खो संवसार भियेलोलो आसतना भाग्यवंत जुवां बाप्तिस्ता भाशेन देवाचो हात आमचेर आसा. तोच आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो हेच भावार्थाचें सोत आमच्या मनान घोळोवन ताची कृपा आमचेर मागून आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आतां आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन आयज कातोलीक पवित्र सभा सगळे खुशालकायेन भरून स्नान दातारा भाग्यो जुवांची दोबाची परब मनयता. तर आयज आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना ह्या भाग्यवंताच्या नमोडीक जिविता पासत आमी पवित्र रित्वेक आमी दिनवासुया. आनी जशे परी ताणें उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान दुसऱ्याक जेजू सरशी बसपाची तो वाट जालो तेच दिशेन दिसा दिसपट्टी आमी सगळीं चलूंक आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना जायते फावटी भाग्यवंत जुवांव बातिस्ताची जल्माची दोबाची परब आमी मनयल्या. पूण ताचे भाशेन प्रवादी जावन वायटाचेर निशेध मारून आमच्या प्रमाणीकपणाच्या जिविता वरवीं देवाक उनोद आनी मान दिवंक आमी चुकल्या देखून ह्या वेळार मिसाचे सुरवातेक आमच्या पातकांचे आमचे चुकीचे आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया.
स्वर्ग पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक आमेन. वाग्युवन जुवां बाप्तिस्ताच्या जिविताच्या देण्याक पासत पवित्र रित्वेक दिन वाचून मोहिमाक आयतल्या गायनाचो अंक W20. Sorvespera tuwem baselolya solbondara kevum तुझे प्रोजेक्ट तयार करचे खातीर भाग्योंचो आवाक तुवें उपसो होयलोय आमचे आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडबोंडारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आणखे भाशेन शांती आनी संतोष सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुच्या आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोर्सा दिसारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या आतांचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका वडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंततालो, हांव निर्फळी वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव चोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें होप सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो.
म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूं, जाको बाप ताचेशी परतून हाडून, इस्रायल पोरचेक नव्यान ताका एकठांय करूं. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाची कुळां नव्यान उपसयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. प्रितुमीच्या शिमापर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमच्या उतराक जबाब जातलो, तुवें म्हाका रोस लाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. परतून म्हणुया, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणवी. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थावन तुका थाविलें. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सय म्हणल्यार एक अजाप. सगळीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं, तांचे खातीर तुका दिनवासतां. जबाब, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. म्हाका गुप्तें आकांततालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण वळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून म्हणलें, तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळना. सगल्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो. आपले बासवणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो. जेवान आख्खे इस्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाहनाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या भावा भयणीनो, अब्राहमाचे कुलयेच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेतल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुका बालका म्हज्या भुवर्त्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करून ताचे फुडें वेतलोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरीं दायरीं तिका परबीं दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा बालकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुडली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुल्कान ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलोसो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. आनी बालोक वाडटा वाडटा बुद्दीन ओकोण जायत गेलो. इस्रायलाक सोबे मोजार दिश्टी पडोवेर तो अरोण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, जुनाचे 1 तारखेर 2020 आमचो नॉर्थाचो एपिस्कोपल वायकर रेव्हरंड फादर डेनिस फेर्नांदीस हाच्या हातांतल्यान ओलावली भाग्योन आनाचे फिरगोजेची जबाबदारी हांवें घेतली. लॉकडावनाक लागून ह्या दिसांनी इगोर्जेच्या कंपाउंडान एका दिसाक म्हजी भोंवडी वॉक करता आसतना शेजाऱ्याक 2 भुरगीं भाव भयण आपल्या कंपाउंडान खेळटालीं ती हांवें पळयलीं. आनी मातशें पयस रावून सोशल डिस्टन्स सांबाळून हांवें तांचे लागीं तांची नांवां विचारलीं. चेड्यान म्हणलें, म्हजें नांव बेनेडिक्ट. आनी सुपुल्लें धाकटें चेडूं भुरगें आसलें. देवान ताका ताच्या तोंडार नॅचरल स्मायल दिल्ली आसा. ती स्मायल दिवन तिणें म्हाका म्हणलें, माय नेम इज ब्लीस. म्हजें नांव जावन आसा ब्लीस. मोगाच्या न्हू कालच्या दिसाक देवाचें उतर वाचून भाग्योन जुआमाच्या जल्माचे धोबाजीक परबेच्या मिसाचो शेरमांव तयार करतना ब्लीस हें नांव म्हज्या मनांत आयलें. रोखडीच डिक्शनरी उगडून त्या नांवाचो अर्थ हांवें सोदूंक प्रयत्न केलो आनी डिक्शनरीचेर असो ताचो अर्थ म्हाका मेळ्ळो. ब्लीस मिन्स परफेक्ट हॅपिनस. कोंकणी भाशेन आमच्यान म्हणूंक येता संपूर्ण धादोसपण व दुसरें उतर ग्रेट जॉय, व्हड खुशालकाय. प्रितीच्यानो आमच्यान म्हणूंक येता ब्लीस ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याच्या आवय बापाय पयलीं चेडो जल्मला उपरांत चेडूं जल्मलें आनी ताकाच लागून तांच्या कुटुंबान तांच्या जल्मा वरवीं संपूर्ण धादोसपण आनी खुशालकाय अणभवूंक ती पावली. आनी ताकाच लागून सगळे खुशालकायेन भरून ब्लीस हें नांव तांणी ताका दवरलें. मोगाच्या न्हू जेन्ना एक भुरगें जल्मता तेन्ना आख्खें कुटूंब खुशालकायेन भरता
आयज कातोलीक पवित्र सभा स्नान जाताना जुआंव बातिस्ताचो जल्म दिसाचो भक्तीपणान समारंभ मनयतात आनी ताचे भाशेन दर दिसाक आमी बुद्दीन गोड जावूंक आनी ओत्मीकतायेन देवाचे कुरपेन वाडूंक पवित्र रित्वेचो आदार मागता. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान आमकां अशीं उतरां आयकूंक मेळटात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. ह्या ताच्या उतरां वरवीं एका सेवकाचो वावर ह्या संवसारान कसलो जावंक जाय तें आमकां इसायास प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान आमकां शिकयता. सर शेवटी तो सेवक न्हूच फकत इस्रायल पोरजेचो पूण प्रितुमेच्या शिमा पर्यंत देवाची सोडवण पावोवचे खातीर देवान ताका उजवाड केला आख्ख्या राष्ट्राचो अशें तो परगट्टा. प्रितीच्या भयणी बांदो, सेवक चाकर देवाचो कोण काय ताचें एक्सप्लिसिटली आमकां पयल्या वाचपान कोण तो आमकां ताची खबर मेळना. पूण जर तर आमी नवो करार मार्कूचो 10वो हावेसोर वडी 40 आनी 5 वाचल्यार आमकां मेळटा तो चाकर जावन आसा जेजू. जेजूकूच म्हणटा आपल्या शिसांक सांगून आपूण सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवचे खातीर आपूण आयला. आयचें दुसरें वाचप जावन आसा धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप आनी थंयसर आमकां जुआंव बातिस्ताची खबर मेळटा. जेन्ना जुआंव बातिस्ताचो वावर पळयून लोक सगलो अजाप जाता कारण तो आपलो प्रवादीक ताळो उबारून जो कोण वायट जिवीत जियेता ताणें आपल्या जिवितान नवसोन्नी बदलणी हाडूंक मागता. तांकां उदकाचें पातकाच्या बोगसोण्या पासत तो पवित्र स्नान दिता आनी ताकाच लागून सगलो लोक घुस्पतात. ती म्हणटात जो इसायास प्रवाद्यान खबर केल्ली सेवक चाकर येवचो आसा देवाचो सोडवणदार तो हो काय असो तांच्या मनान प्रश्न घुस्पतात. आनी असल्या वेळार भाग्यो जुआंव बातीस सगळे खालतीकायेन बरोवन आपल्या पोरजेक सांगता तो आपूण न्हय पूण आपल्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान ल्हानविकायेन आपल्या शिकवणेंतल्यान जेजू सोडवणदाराची वचपाची वाट तो आपले पोरजेक तयार करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जुआंव बातिस्ताच्या जल्माची खबर आनी सुनोज जातोच 8व्या दिसाक ताका जुआंव हें नांव घातलें ताची खबर आमकां मेळटा. जुआंव ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार यावेज गिफ्ट. दुसऱ्या उतरांनी आमच्यान म्हणूंक येता गॉड इज ग्रेशियस. आमच्यान म्हणूंक येता ह्या नांवांतल्यान ताची आवय बापूय जुआंव बातीस जावन आसा आमकां देवाचें दान, देवाचे पदवे वरवीं, देवाचे दयाळाये वरवीं तें आमकां फावो जालें अशी ती मानून घेतात आनी पवित्र रित्वेक देवाक आपल्या भुरग्याच्या देण्या पासत दिनवासतात. प्रितीच्या भयणी भावनो, जुआंवाच्या जल्मा वरवीं एलिझाबेथ आनी जाकारियासाच्या जिवितांत 2 भाशेची खुशालकाय भितर सरली. पयले सुवातेर जें भुरग्याचें उणेपण तांच्या कुटुंबान आसलें तें देवान आपले पदवेन भरून काडलें. दुसरे सुवातेर पॅलेस्टायन लोकांच्या समाजा मना प्रमाणें जेन्ना एक चेडो भुरगो जल्मता तेन्ना ती खुशालकाय जावन आसली तांच्या मना प्रमाणें युनिवर्सल हॅप्पीनस आख्ख्या संवसाराक. म्हणटोच आमच्यान म्हणूंक येता पयले सुवातेर देवान तांचे भुरग्याचें उणेपण भरून काडलें आनी दुसरे सुवातेर ताच्या जल्मा वरवीं युनिवर्सल आख्ख्या संवसाराक खुशालकाय ताणें फावो केली. तर प्रितीच्या भयणी बांदाय जेन्ना आमी स्नान जातात भाग्यो जुआंवाच्या जल्माचो धोबाचो मनयता आसतना आमकां आमच्या खासगी जिवितान आमच्यान कसलो संदेश घेवंक जाता काय. पयले सुवातेर देव जावन आसा पदवेदार आनी दयाळ हें सत आमी भावार्थान वळखून घेवया. आमी जाणाव एलिझाबेथ उत्तार पिरायेर पूण तरी आसतना देवाचे दयाळेक आनी पदवेक लागून तांकां भुरगें जल्मता. म्हणटोच आयज आमी जेन्ना ही भाग्यो जुआंव बातिस्ताची दोबाजीक परोन मनयतना ज्या घोव बायलांक लग्न जावून भुरगें मेळूंक ना
जावं खंयच्याय वस्तुरेक जावं भुरगे कुसव्यांत रुजोन आयलोले आसा तांचे पासो देवा लागीं आयज आमी मागणें आनी त्याग करूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर स्नान जाता जुवांव आत्म्या सोकतेन बरोवन देवाचें राज विस्तारतालो. तो कुसव्यांत आसतना पवित्र आत्म्यान भरलो आनी वाडटा वाडटा बुद्दीन गोठ जायत गेलो. आमच्या भुरग्यांक न्हूच फकत संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन भलायकेचें जेवण सोडून चायनीज आनी दुसरें फास्ट फूड जेवपाचे जाणवायेन न्हय पूण तांकां देव आत्म्याचे कुरपेन आनी जाणवायेन वाडूंक आमी भर घेवया. तिसरे सुवातेर जुआं बातिस्त म्हणटालो देवाच्यो वाटो नीट करात असो तो बोब मारतालो. आयज ही परब आमी मनयता आसतना आमच्याच जिविताचेर धांवती नदर आमी मारुया. आमच्या जिवितान जें कितें सारकें ना तें आमी नीट करूंक जाग्यार घालून काळजां मनां न्हवसरूंक आनीक एक नवें जिवीत सुरू करूंक आयज आमी जुआं बातिस्ताचे परबे दिसाक ताका आमी भास दिवया. आनी चवथे सुवातेर जुआं बातिस्तान स्वताक गोवाय दिवन स्वता पासत आपलो जीव दिलो. ताचेर देवाचो हात आसलो देखून स्वता पासत तो आपलो जीव दिता. आमचेर कोणाचो हात आसा काय? देवाचो वो मंत्र्यांचो चाकर जावपाचो, देवा पेल्याची सेवा करपाचो वो दुडू बाटां बेसां मुजावपाचो, प्रिती मोगाची जेजून दिल्ली आज्ञा पाळपाचो वो पोजोडपणान जिवीत सारपाचो. ह्या सगळ्या प्रश्नांक आयज आमी जाबाब दिवूंक आमी वावरुया. मोगाच्या इश्टानो भाग्योन जुआं बातिस्ताच्या जल्मा दिसाक कोणाकूच भियेनासतना कोविड-19 ह्या मारेकार व्हायरसाक दुवेंसाक देखून भियेनासतना पूण प्रिकॉशन्स घेवन सोशल डिस्टन्स सांबाळून परत परत सॅनिटायझर घेवन आमचे हात धुवून देवाचे पदवेचेर आनी दोयाडायचेर पातयेवूंक एकामेका पासत देवाक मागणें उबारुया. बावतिजमा दिसाक आमकां पवित्र आत्मो फावो जाला. त्या आत्म्याच्या उजवाडान आमी वाडत वचूंक आमच्या जिवितान आसलो काळोख आमी पयसावूंक आनी स्वताचे खोलेर ह्या संवसारांत आमी जावूंक देवाची मजत आनी कृपा उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आल्तारार हाजीर जातोल्या जेजूची आमकां गोठाय भाग्योन जुआं बातिस्ताक फुडें घालून आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी व्हडल्यान आमची भावार्थाची उच्चारणी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुदाराक आमच्या समियाक तो पवित्र आत्म्या वयली वरवीं समोलो आंकवार मरयताय समोलो पोंच पिलाताक आनी गोस सोंसले ताका गोसार चल्लो तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो तो मेल्यामध्ये देव देवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें ताक जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पुलीस सोबे वखदाचो एककार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जेवण सासणाचे जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भयणी बाबनो, आमचें जिवीत स्नान दातार भाग्योन जुआं बातिस्ता भाशेन देवाक मानवलोलें करूंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची मजत आनी कृपा मागून भक्तीपणान कांय आमची मागणी आमी पवित्र रितवे मुखार आमी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो सभाग जातलो. उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बापा. उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बापा. आयच्या काळार दोग जिवंक आनी परगडटना जायत्या भाशांच्यो अडचण्यो आमकां मेळटात. असल्या वेळार स्नान जाता सुवांवची देख घेवंक कालचिदारपणान देवाचे रास विस्तारूंक आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यान पवित्र आत्म्याचो उसवाड मागुया. जबाब उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बापा.
आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. ह्या दिसांनी इंडिया आनी चायना, गाल्वन व्हॅली, इस्टर्न लडाख हांगासो झूज जावन जायते आमचे तशेंच ताच्या सैनिकांक मेळटात हाची खबर वर्तमानपत्राचेर आनी न्यूज चॅनलांचेर आमकां पळोवंक मेळटा. झुजा वरवीं कांय बरेपणां येवंक जायना हें सत. दोनूय देशाच्या फुडाऱ्यांनी ओळखूंक घेवंक आनी शांतीन प्रश्न सुटावो करूंक हे वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. सभा उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बाबा. आमचे फिरगोजींतलीं भावां भयणी जी कुटुंबाच्या उदार पोसणांक लागून परदेसांत वावर कोत्तात तांकां देवान ह्या मारेकार पिडेंतलीं वायरसांतलीं राखूंक आनी सांबाळूंक आनी परत घरा येवंक सोदतात तांकां आपल्या घरा सुरक्षीतपणी पावूंक देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. सभा उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बाबा. आमच्या खासगी जिवितांत जावं कुटुंबान कितें वायट ओपातोक आसा जाल्यार ते आमी आयज ह्या स्नान दातांचो आमच्या जल्मा दिसाक सोडून दिवंक आमच्या जिविताचो मारोक नीट करूंक जेजू चल्लो ते वाटेन आमचीं पावलां मारून पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. सभा उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बाबा. ह्या वर्साचो आमचो गौरीक विशय यू आर माय विटनसीस, तुमी मोशे गोवाय. दोमदुताचो इतिहास आविसोड 1 बोर्ड 8 हातूंतल्यान तो घेतला. आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी खासगी मागणी करून जेजूचो खासगी अनुभव घेवंक आनी उपरांत ताका आमी गोवाय दिवंक आमकां उलो मारता. बरोसभर ही गौरीक चीट आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आनी वावरूंक आमच्या कुटुंबां आनी फिरगोसकारां पासत आमी मागुया. जबाब उजवाडा विशीं गोवाय दिवंक तूं आमकां शिकय बाबा. स्वर्गीच्या बापा, ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी सगळे घालतिकायेन तुज्या पांया सरशीं दवरल्यात. तुजी कशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उनो सोरो बापाक उबारतना गीत गावुया. वेदीचेर उण्या सोवे गायनाचो अंक C43. मोगाच्या नामचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकानी मोहिमेक आमच्या यागे पवित्र सोयेच्या देवाक सरीसोर मानून घेवं. देव आमच्या बापा, स्नान दातारा बागयोन जुवावान
संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जल्म संतोशान समोर ओपून त्याच निश्कळोक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुलो मेंढरो जेजू सर्व मनशांचो एकलो सोडवणदार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायच्या कुसव्यान आसतनाच स्नान दातारा जुवाक तुवें संस्कार लय आनीक जल्म आयिल्ल्या सोर मनशां परोस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश साडलो आनी कायिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मचे आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो बुडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता सगल्या प्रवाद्या मोने ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलोय. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतले सर्गीच्या जिविताची जोर जावूंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मरणान लेगून उजवाडाक ताणें साक्षी दिली. देखून सर्गीच्या दुतां भोगता सांगाती पृथ्वीर तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत पातकाचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco kuć porgotuja. Somia Jesu ami olokata ani kalshi prebieda rite parti tu voi mama Jesu ami tuje monon olota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची केरीत भाशेन आयच्या दिसाक आपलो जोम दीस आपले लग्नाचे बरोस पाळटात त्या तुज्या भुरग्यांची ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंसाक लागून जीं आमचीं भावां भयणां पिडेंत आसात जावं आपल्या घरा येवंक सोदतात त्या तुज्या सगल्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन जुआ बातीस, भाग्योन जुजे वास आनी भाग्योन आना आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोटान सोरपोतवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जशे परी आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी आयकलां लूक चॅप्टर 1 वर्स 66 जुआ बातिस्ताचेर देवाचो हात आसलो. आमकां येजोन एकल्याक बावतिजमा वरवीं देवाचें पवित्र आत्म्याचें आसणें आमकां फावो जालां. आयज जेन्ना आमी स्नान दातार भाग्योन जुआ बातिस्ताचो जल्माचो धोबाचो आमी समोरता आसतना ताचेच भाशेन सगल्या वेळार देवाच्या पदवेचेर ताची दयाळायेचेर आमी पातयेवंक देवाचो आत्मो आमचे सरशीं आसा त्याच आत्म्यान आमी वाडूंक आमच्या जिवितांत जें कितें सारकें ना ताचें आमी बोगसणें मागून नवें जिवीत सुरू करूंक आनी ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमच्या प्रवादीक कार्याक आमी विस्वाशी रावूंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमचे हात जोडून आमी व्हडल्यान उचारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इलाज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुताक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक लासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन सोम्याची शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू, जाचे सोरशीं वचूंक बागयोन जुआं बातिस्तान पोरजेक वाट दाखयली. ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन बागयोन जुआं भाशेन आमी दुसऱ्यांक जेजू सोरशीं वचपाचे वाट जावंक सोदता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे पिरेवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान येवकार दिवंक गीत गावया. सोर्गी उंडो जेजून दिलो. गायनाचो अंक D40. जेजू मोगाला, भोव पयत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आयलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका
तुका एकवटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. प्रार्थुया. भुवर्त्या देवा, आमच्या दयाळ बाप्पा, भाग्योन जुवांव स्नान दाताराची जल्मा परब आमी आयज संतोशान समरोपली. सोडवंडरा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून घेतले. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्ममून विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या वेळार संदी घेता आनी सगल्यांक तुमकां स्नान दातारा भाग्योन जुवांव बातिस्ताची जल्माची दोबाची परबी दिता. आनी ही परबी तुमकां दितना तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आमी दिता आनी जुवांव बातिस्ताचे मजतीन तुमचे वेले सगलें वायट जावं वायरस पयस जावन आनी देवानूच तुमकां राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण म्हजें मागणें बापा मुखार दवरता. दुसरे सुवातेर ह्या वेळार संदी घेवन आमचो भाव जोझफ आल्दोनातावन आमचे पासत मिसाची भेट रिकॉर्डिंग करूंक आयलो देखून ताकाय आमी दिनवासता. ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी कांयची ही मिसाची भेट बरे भाशेन व्हरता बरी जावं जायत्या जाणांनी आमकां आदार सहकार दिला, आपलो वेळ दिला, तर तांकांय आमी दिनवासता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. ह्या वेळार सगलीं आमी आमच्यो मानो बागोवन दोबाचीक आशिर्वाद आमचेर घेतल्या आनी दर एका मागण्या उपरांत आमच्यो मान बागोवन आमेन म्हूण आमी जबाब दिवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मानो बागोवया. स्नान दातार भाग्योन जुवांव बातिस्ताच्या जल्माची आयज आमी दोबाची परब समोर ओंपता. ताची मोहिमा आनी संतोश देवा तावनूच येता. तोच देव तुमकां सदांच आपलो आशिर्वाद दिवूं. आमेन. जुवांव बातिस्ताच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटोवन ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचे काळीज आनी मोन लावूंक तुमकां गोठाय मेळूं. आमेन. सर्गीच्या वैभवान आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगलीं आमच्या बापाच्या घरान सासणीक संतोश भोगूंक पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सदांच आसूं. आमेन. भाग्योन जुवांव बातिस्ता भाशेन सगल्या वेळार स्वताक गोवाय दिवंक देवाचे पदवेचेर पातयेवंक आमच्या जिवितान नोसोन्नी बदलनी हाडूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र मिसाचे भेटेक शेवट दिवंक आनी बागेवन जुवांव बाप्तिस्ताक मान दिवंक गायन गावया जैतिवंत आमचो देव. गायनाचो अंक U33.